इम्पॅक्टच खबर ना आनी अशे प्रकल्प जर येत रावले न्ही जाल्यार एक दीस गोंयकार ह्या गोंयच्यान ना जातलो आनी हो आयज जो प्रश्न येयला 2026 हो आमच्या अस्तित्वाचो प्रश्न आसा. आनी तुमी जगाच्या इतिहासान तुमी पयलींच्यो काडून पळयात सगळ्यो गजाली जितल्यो म्हणून लढायो आनी युद्ध जाल्या पळय ते फक्त जमिनी खातीर जाल्या. म्हाका ही जमीन जाय की जमीन जेन्ना हातान येयली पळय तेन्ना तुमचें अस्तित्व गेलें. जमीन आनी भाशा सोंपली की तुमचें अस्तित्व सोंपलें. आयज आमचें गोंयचें अस्तित्व संकटान आसा कित्याक गोंयच्यो जमिनी घेवपाक कितलेशेच कॅपिटलिस्ट क्रोनी कॅपिटलिस्ट म्हणटा हांव तांकां ते आयज हांगा काबीज करपाक येयल्ले आसा. तेंचो उद्देश हांगा कितें एग्रीकल्चर आनी झाडां लावपाचो ना. जें आमच्या जाणट्यांनी गोंय आमकां सांबाळून दिलां तें कोणाचें तरी बलिदान पयलींचें म्हणून आमकां गोंय अशें मेळ्ळां तें आमी अशेंच उद्ध्वस्त करपाचें. आयज 35 दीस जाले कारापुरान प्रोटेस्ट चालू आसा. हे कित्या खातीर प्रोटेस्ट चालू आसा की म्हाजो गांव वाचचो आनी गांवपण म्हाजें वाचचें म्हणून चालू आसा. नाजाल्यार जी आमची पंचायतना आसा आमची देवस्थानां आसा जी आमच्या जाणट्यांनी आमकां शाबूत केल्या गोंयांत एक बरें गोंय आमी सांबाळून दवरलेलें तें गोंय नाशाडी जातलें. आमकां खबर आसा की ल्हान आसतना आमी मे म्हयन्यान बिचार वताले. 30 वर्सां पयलीं बीच कशें आसलें तुमकां खबर आसा वयतालीं काय ना तुमी? आयज तशें आमकां बीच पळोवपाक मेळटा. कोणाच्या हातान गेले बीच कोणें दिलें आनी कसले वेव्हार चालू आसा ते आनी ह्या वेव्हाराक मान्यता दिली कोणी? आयज कोस्टल बेल्टान जें चालू आसा तें फाल्यां म्हज्या कारापुरान फाल्यां म्हज्या चोडणान फाल्यां म्हज्या बिचोलेन जातलें. हे जावचें न्ही म्हणून आयज सगळे एकी कडेन येयल्या. आयज इतले युवक इतले जाणकार लोक सगळे ह्या मुवमेंटान फुडें सरल्या एक विश्वासान की आमकां गोंय राखपाक जाय. आयज जर आमी शेणले आयज जर आमी ओगी रावले जाल्यार आमी भुरग्यांक फाल्यां सकाळीं बरें गोंय दिवंक पावचें ना. जें आमकां जाणट्यांनी बरें गोंय आमच्या हातान दिलां तें आमी नॅक्स्ट जनरेशनाक पास ऑन करूंक जाय. नाजाल्यार कांय अर्थ ना ह्या जिवनाचो. म्हणून तुमकां परत एकदां सांगता हे मुवमेंट चालू आसात अशक्य अशें कांयच ना सगळें पॉसिबल आसा. आमी हें सिद्ध करून दाखोवया. फक्त गोंयकार म्हणून एकजूट रावया आनी गोंय आमी राखोवया. शेवटी म्हणटा गोंय कोणाचें गोंय कोणाचें. डेव्हलपमेंट हे लोधा डेव्हलपमेंटा किती चुकला वॉट इज रॉंग विथ इट. पयली सुवातेर स्वप्नेशान तुमकां जाय ती म्हायती दिल्या. जो आमचो चार्टर आसा न्ही एक वा दोन मुद्दे सोडून सगळे दुसरे मुद्दे हे कारापूरच्या गांवांत लागतात. पयलो हो जागो जो आसा न्ही तो आसलो नॉट नो डेव्हलपमेंट नो सेटलमेंट जोना म्हणजे हातूंत घर बांदपा जायना आसलें. तातूंत आयलो एकलो तुमचोच हांगचोच मंत्री आमचे दुसरे राणे आसा तेम सोडले तेमचो जाग घेतलो आनी कारापूर डेव्हलपमेंट आपण म्हणूंक लागलो आपण सोल ओनर म्हणून ते आमी काडना. दुसरो अजिबात कितें तो टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग मिनिस्टर कारापूरचो डायरेक्टर हो मनीस एप्लिकेशन करता कोणाक आपल्याकूच आनी आपल्याकूच परमिशन दिता अंडर सेक्शन 72. आता सेक्शन 72 हायकोर्टान जजमेंट पास केला. आता सुप्रीम कोर्ट आसा पण सद्या तरी सेक्शन 72 रद्द केला. दुसरो सेक्शन 39A सेक्शन 39A तोच न्ही कारापूर तोच मनीस दोन भाग आसात. एप्लिकेंट आसपाक जाय कोण कारापूर तेच लोक. टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग बोर्ड चेअरमॅन कोण होच मनीस आनी सरकार कोण कित्याक आतां आमच्या जेन्ना सरकार चलयतात न्ही बिजनस रूल म्हणून आसतात कोण मंत्री कितें करता आनी हे बिजनस रुलान टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग डिपार्टमेंट कोणा कडेन आसा आमच्या राणा कडेन. सो टावन चेअरमॅन टावन एंड कंट्री पळोवन तो मंत्री तो चेअरमॅन म्हणून तो आपण हय म्हणटा आनी सरकार म्हणून तो हय म्हणटा. म्हणजे आज जालें कितें आमी आमच्या न्यायान कोर्टान एक म्हणटात पर्सनल बायस. हे फक्त उरना पर्सनल बायस हे जाला इन्स्टिट्यूशनल बायस. एक 20-40 वर्स पडले अंतुले म्हणून महाराष्ट्राचो मुख्यमंत्री आसलो
म्हाका दिसता तुम्ही आयकलां म्हणून काँग्रेसचो मुख्यमंत्री आसलो आनी तेचेर एक हायकोर्टाक पेटिशन फायल केल्लें आनी पेटिशन कितें ताका कांय फायदो मेळूं ना फक्त एकूच की तेणें सिमेंट एक प्रोजेक्ट दिलो म्हणून आनी तो प्रोजेक्ट इंदिरा गांधीच्या नांवान आसलो आनी तो बेकायदेशीर आसलो पूण आमच्या आमदारांचेर आमच्या मंत्र्यांचेर आमच्या माजी आमदारांचेर कानांतले भायर सगळे बागे आसात देखून आमकां जाय कितें आमकां जाय एक यंग भुरगे जे गोंयचे मोगी गोंयचे प्रेमी लोकांचे प्रेमी लोकां लागून झगडटले हे लोक आमकां वयर येवपाक जाय हे लोकांक आमी तेंको दिवपाक जाय कित्याक जेन्ना आमी एक नवजिवान भुरग्यांक आमी तेंको दितात जेमकां आस ना लोकांचो मोग आसा तेन्नाच हें गोंय सुदरतलें आज हांव येयलां इतलेंच निमाणें हांव आतां इतलीं वर्सां हांव मेजार बसून फक्त जजमेंट पास करतालो आज म्हाका उलोवच पडटा आनी इतलीं वर्सां हांव फक्त इंग्लिशीन म्हजें काम चलतालें इंग्लिशीन एक 20 वर्सां हांव कोंकणींत म्हाका भाशण करपाक येवंक ना पयलीं हांव आमदार आसतना करतालो पूण आतां तें करूं पडटा म्हाका दिसता केन्नाय मराठी उतर येता केन्ना हिंदी उतर येता केन्ना उर्दू उतर म्हाका खबर ना तिनूय भाशा मिक्स जातात पूण हांव आज हे मेजपटार सांगून तुमचे बरोबर हांव आसतलो तुमचें झूज म्हजें झूज जे जे म्हजे कडेन जाता हांव तुमचे बरोबर आसतलो देव बरें करून सगळ्यांक आमी खंय पॉलिटिकल पक्षा मनीस न्ही कोण आसतले बट बेसिकली आमचो नॉन पॉलिटिकल मुवमेंट आमकां जाय कितें आमकां जाय एक नितळ सरकार एक सरकार जे लोकांचे मागणी आयकतलो एक सरकार कायदेशीर वतलो आनी एक सरकार लोकांनी जे सांगतात न्ही कानांतून आयकतलो आज आमचे कारोकोरचे आनी दुसरे आनी हे लोक अशे इतले आसात की जे लोक मुखार सरतात न्ही तेमचे प्रेशर तेमचे धमकी म्हाका खबर ना तूं सगळ्यांक आज जाण जाल्यार आमचो स्वप्नेश भाव हांगा बसून आसा तेचेर गोंय न्ही बॉम्बे हायकोर्टात 20 कोटीचे तेचेर सूट घातला की स्वप्नेशाक म्हाजे कडेन खबर ना तेजे बॅगार कितले पयशे आहात ते पूण 20 कोटी तेजे कडेन मागून घेतला आनी तेजेर इंजक्शन मागलें की तेणें मिटींग करची न्ही म्हणून तेणें प्रोग्रामा बरोबर उलोवचें न्ही म्हणून हायकोर्टान तें नकार केला कित्याक आमचे बरोबर आसा लोक आदार करपाक आनी जो पर्यंत आमी आसतले आनी दुसरे वकील आसतले आमचो पाठिंबा तुमच्या बरोबर सदांच आसतलो. The voice for Goy.